बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पोमगच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मिलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 10 तारीख. साधो काळ आम्ही काल सुरुवातला आणि या सद्या काळाचो 10वो हप्तो तुम्ही म्हणूंक पुरो काल साधो काळ सुरू जाल्लो हो कसो 10वो हप्तो जावं सोगे म्हणून म्हळ्यार क्रिस्मसाचो काळ जाल्ले उपरांत प्राचिताचो काळ सुरू जाता म्हणसर आम्ही थंयसर साधो काळ संभ्रमला. आते ताचे उपरांतले दीस साद्या काळाचे आतां आमी संभ्रमते आसा. सो हो साद्या काळाचो 10वो हप्तो आनी ह्या 10व्या हप्त्याचो मंगळार आज. तर आतां आमी आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 13 तावन 16 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मीठच जर आळणी जालें कित्यान ताका करसाण दिवची, भायर उडोवंक आनी पांयांतळां मुस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शेर लिपोवन उरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगाळ घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भगिनो, ह्या वांजेलाचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आतां हो वांजेल आमी जायते पोटी आयकला, नियाळ सयत केला. अशें आसतना ह्या वांजेलांत हांव नवें कितें शिकी येता, नवें शिकोवंक प्रयत्न करया. आतां आज हांगासर जेजू मिठा विशयंत उलयता आनी उजवाडा विशयंत उलयता. मीठ इल्लें काडन सायडीक दवरया. उजवाडा विशयंत नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आतां आज जेजू आमचे लागीं उलयल्ल्या ह्या उतरांतली एक वळ हांव आयच्या नियाळाक घेता. एक वळ त्या वळीचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता आनी ती वळ जावन आसा, तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं. Your light must shine before others. Your light must shine before others. आता पावस आयिल्ल्या वेळार थोडे फावटी आमकां दोनू पळोवंक मेळटा. दोनू म्हळ्यार काळें. पावसा दोनू म्हळ्यार रेनबो. कन्नडांत कामन बिल्लू म्हणटात. आनी ती पळोवंक एका रितीची अपुरबाय. पर आमी युरोप टुराक गेल्ल्या आनी त्या वेळार आमी लुट्साक वचून पावल्या.
लुटसांत संजेच्या 9 वरार संजेच्या म्हळ्यार रातीच्या 9 वरार थंयसर पेटलेल्यो वाती घेवन एक पुरशांव आसा आनी त्या पुरशांव वेळार तेर्स म्हणटात तेर्स मागून एक बोवाडो काडूंक आसा पेटलेल्यो वाती घेवन. तशें आमी थंयसर ह्या पुरशांवाक मेळोवंक म्हणून आमी रावच्या त्या हॉटेलांत हांव गेल्या आनी वाटेर आमकां बरो पावस मेळ्ळो. पावस इल्लो सुटिल्लोच आमी तेर्स सुरू जावंक आनीकय वेळ आसलो. त्या देखून आमी ग्रट्ट्या लागीं गेल्या. मोरी सान बेर्नेदेत्ताक दिश्टीक पडिल्लो तो ग्रट्टो लुटसांत आमकां पळोवंक मेळटा. थंयसर आमी गेल्या वेळ आसलो देखून आनी थंयसर वचून वयर पळयता एक अपुरबायेचो पावसा दोणो रेनबो आमकां दिश्टीक पडलो. पवित्र जागो आनी त्या पवित्र जाग्यार हो एक पावसा दोणो पळयत आसतना काळजाक संतोश, मोतीक उल्हास आनी आमच्या दोळ्यांक फेस्त. आसो हांव कितें सांगतालो गे म्हळ्यार पावसा दोणो पळोवंक बारीच अपुरबाय. आतां हो पावसा दोणो कसो येता, कामना बिल्लू कसो येता, रेनबो कशें उदेता. पळया सुर्यातावन धवो उजवाड भायर सरता. दनपाराचें सुर्यो पळयलो जाल्यार आमकां कळटा कसो ताचे तावन उजवाड येता गे म्हणून. आतां पावस आयिल्ल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार हो पावसाचो धवो रंग व्हायट कलर ह्या पावसाच्या त्या थेंब्या मुखांतर पाशार जाता आनी पाशार जातना कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर हे 7 बण दिसून येतात. दुसरें कांय मॅजीक चलना थंयसर. सायन्स सांगता की सुर्यातावन येवचो हो धवो बोण ह्या पावसाच्या कणा मुखांतर ड्रॉप्सा मुखांतर पाशार जाता आसतना थंयसर विविध नमुनेचे कलर उपजतात आनी तोच जावन आसा पावसा दोणू. आतां आयच्या वांजलांत जेन्ना जेजू म्हणटा तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो आनी ह्या रितीन आमी परजळचे मुखांतर सोम्याक वा सर्गींच्या बापाक आमी महिमा दिता. आतां हांवें म्हळें सुर्याचो उजवाड तो धवोच आसता. तो ह्या पावसाच्या कणां मुखांतर वा तेंब्या मुखांतर पाशार जातना थंयसर दुसरे दुसरे रंग उपजतात आनी ते सांगत येत आसतना थंयसर पावसा दोणू जाता. ह्या सुर्याक काडा. सुर्याक काडून जेजूक घाला. जेजू तावन येवचो तो धवो उजवाड आमचे मुखांतर पाशार जाता आसतना आनी विविध नमुनेचे कलर्स बण आमी आसा करतना एक सोबीत पावसा दोणू थंयसर जल्माक येता. कोण तो पावसा दोणू? पावसा दोणू दुसरो कोणूच न्ही बगार पवित्र सभा, द चर्च. द चर्च म्हणटाना बिल्डींग न्ही बगार भावार्थ्यांचो जोमो. भावार्थ्यांचो जोमो. पळय मुगाळ भोव न्हू निबडिनो जायते फावटी आमचे थंय असलें एक नेगेटीव चिंताप आसता की ना म्हजे तावन कांय कॉन्ट्रिब्यूट करूंक जायना, म्हजे थंय प्रकाशचो तसलो उजवाड ना, रूच दिवचें तसलें मीठ म्हजे थंय ना
आनी त्या देखून आमी ह्या पावसा दोनू भाशेन परजळोवंक सुकता. आमच्या हर एकल्या मुखांतर क्रिस्ताचो उजवाड पाशार जाता आनी पाशार जाता आसतना आमी खंडीत जावन आमी कलर भायर घालूंक शकता. आनी हर एकल्या तावन येवचे हे कलर्स सांगता येता आसतना एक अपुरबायेचें पावसा दोणू जाता आनी तें जावन आसा पवित्र सभा. 2 दिसां आदीं आमी ह्या पवित्र सभेचो जल्माचो परब आमी संभ्रमली, पेंतेकोस्ताची परब. आनी त्याच फेस्ताच्या त्या एका संतोशान आमी आसतना आज ही पवित्र सभा आमी कशें जावचें, जल्माक आयिल्ली आमी कशें उजवाड फांगसो हे आमी नियाळ करते आसा. भोव न्ही बडिनो, जर हांव प्रयोजनाक ना, म्हजे तावन कांय जायना, हांव एक वेस्ट म्हूण असली नेगेटीव चिंतना आमचे थंय येतात जाल्यार आमी आमकांच सांगूंक जाय आमी कोणाचे, आमी क्रिस्ताचे. हांव बऱ्या भलायकेन आसूं वा पिडेस्त आसूं, हांव तरणाटो आसूं वा हांव प्रायस्त जावन बेड्डार आसूं, म्हजे हात पांय सोमा आसूं म्हजे हात पांय सोमा आसतना जावं, हांव शिकलां जावंक पुरो म्हजे थंय शिकप ना जावंक पुरो, हांव ग्रेस्त जावंक पुरो वा हांव दुबळो जावंक पुरो, हर एकल्यानी मुगाळ भोवन निबडिनो सोम्याचो उजवाड आपणा मुखांतर पाशार करूंक साध्य आसा. कित्याक आमच्या हर एकल्या थंय क्रिस्त आसा. क्रिस्ताचो उजवाड आमच्या हर एकल्या मुखांतर पाशार जावंक साध्य आसा. जेजू वा क्रिस्त हांव ग्रेस्त देखून म्हजे मुखांतर चड लायट पाशार करिना, हांव अशिकपी देखून म्हजे मुखांतर लायट पाशार करिनासतना रावना. आमकां हर एकल्याक समान रितीन पळयता आनी तो उजवाड आमच्या मुखार पासार जायशें करता. प्रायेक लागून पिडेक लागून हांव बेड्डार आसा जाल्यार, खटल्यार आसा जाल्यार थंय हांव क्रिस्ताचो उजवाड फांकूंक सोदतां. भाऊ भयणीनो, कशें एक आवय आनी बापय आपणाच्या भुरग्याक मोग दिता, तें भुरगें बरें आसूं वायट आसूं, तें भुरगें भलायकेंत आसूं वा पिडेंत आसूं, तें भुरगें सारकें आसूं वा मोतींत वा कुडींत उण आशिल्लें आसूं, पूण आवय बापय आपणाच्या भुरग्यांक तिरस्कार करिना. त्याच प्रमाणे देव आमकां हर एकल्याक ताचो मोग दाखयता, मोग दिता आनी अशें आसतना खंडीत जावन तो ताचो उजवाड आमच्या मुखार पाशार जायशें करता. तर म्हाका भोव निबडिनो, जर आमचे थंय कसलें एक नेगेटीव चिंताप आसा, हांव प्रयोजनाक नातुरलो, म्हजे तावन कांय करूंक जायना, म्हजे तावन पवित्र सभा वाडना, जेजू म्हजो मोग करिना, असली नेगेटीव चिंतना आसात जाल्यार ती आमी काडून उडोवंक जाय. बदलाक आमी क्रिस्ताची, जेजू म्हजे थंय आसा, हांव जेजू थंय जियेतां. इवन म्हज्या हांतुळणार तावन हांव सोम्याक प्रकाशूंक शकतां, हें आमी चिंताप आटोवंक जाय. पळया, हांतुळणार आसतना सयती जर म्हजें उलोवणें मोगाचें आसा, जर हांव पुरपूर नासतना रावतां जाल्यार म्हाका भेटेक आयिल्ल्यांक हांव पॉझिटीव चिंतनांनी भरतां जाल्यार, म्हज्या पिडेच्या की म्हज्या उणेपणाच्या की चडीत देवान म्हाका वतल्या बेसामा विशयन हांव तांचे लागीं उलयतां जाल्यार पळया, क्रिस्ताचो उजवाड म्हजे मुखांतर हांव पाशार करूंक सोदतां. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें, सांपावलो रोमाक पावल्ल्या वेळार तो हाऊस अरेस्ट जावन आसलो, तो उत्तर प्रायेक पावल्लो जाल्यारय तो घरा आयिल्ल्या लागीं कितें करतालो, जेजू विशयींत उलयतालो. रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड. पण आमी सयती हांतुळणार आसतना सयती क्रिस्ताचो उजवाड फांकोवंक जाता. कशें हांवें म्हळें,
आमच्या बऱ्या उलोवण्या मुखार. म्हाका एक सुरपण भोगता जावंक पुरो, म्हणजे थंय पिडा असो जावंक पुरो, दूख असो जावंक पुरो, पूण हांवें हसत्या तोंडान आयिल्ले लागीं उलोवंक साध्य आसा. देवान म्हजेर ओतल्या बेसमा विशीं हांवें तांचे लागीं उलोवंक साध्य आसा. आनी अशें करचे मुखांतर मुखार भोवन आनी बडिनो आमी क्रिस्ताचे, क्रिस्त म्हजे थंय आसा, क्रिस्ताचो उजवाड हांवें अशें भायर घालूंक साध्य आसा. पळया, एकलो आत्मीक बरयणार सिरिल हाऊसलँडर तो एक पटी अशें बरयता. Sometimes it may seem to us that there is no purpose in our lives, that going day after day for years to this office or that school or factory is nothing else but waste and weariness. But it may be that God has sent us there because for us Christ would not be there. If our being there means that Christ is there, that alone makes it worthwhile. पळय, थोडे पटी हो बरयणार म्हणटा आमकां भोगूंक पुरो सदांय कालें केल्लें कामूच करचें, सदांय कालें गेल्ल्या ऑफिसाक वचें, सदांय कालें गेल्ल्या फॅक्टरीक कामाक वचें. तो म्हणटा जर हांव थंय वचोंक ना जाल्यार क्रिस्त थंय येवंक साध्य ना कोणना. आमकां भोगूंक पुरो आमी सदांय एकच काम करता, सदांय कालें रांदचें, सदांय कालें झाडचें, सदांय कालें ऑफिसाक वचें. हो बरयणार म्हणटा तुवें थंयसर वेचे मुखांतर तुजे मुखांतर क्रिस्ताक तूं व्हरताय. जर तूं वचोंक नाय तर क्रिस्त थंय तर वचोंक साध्य ना. पळय मगळ भोवन बिडून कितली अपुरबाय. जेजूच्या ह्या भोव सुबीत पावसा दोणांत म्हजो आनी तुजो पात्र विशेष आसा, हें सत. तर कित्याक तुजे मुखांतर येवच्या उसवाडाक आडायताय आनी परजळूंक नेगारताय. उठ, वस आनी तुजे मुखांतर ह्या जेजूच्या सुबीत पावसा दोणाक परजळूंक सोड. भावन बडिनो, पळया उजवाडा विशयी आमी नियाळ केलो तेंगी, आनी आयचे किर्तनी ह्या उजवाडा विशयींच उलयता. पळय किर्तनाचो श्लोक, तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. सोम्याचो उजवाड हांवें म्हळें सदांच आमचे थंय फांकता. पूण तो म्हजे मुखांतर हेरां थंय फांकोवंक हांवें सोडूंक जाय. कशें म्हणून हांवें आत्तां नियाळ्या वेळार तुमकां सांगून दिलें. तर आतां उजवाड आमचे थंय आनिकी प्रकाशचे मुखांतर, परजळचे मुखांतर आनी अशें पवित्र सभा म्हणली अपुरबायेचो दोणू आमी रस्ते थंय जायसो आदार मागून हें किर्तन सांगता मागया. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकरांचेर फांकय. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुजी कुशी करीस विचित्र, देखून हांव ती पाळटां. तुज्या उतराचें उगडापण मोतीक उजवाड आनी साद्या काळजाच्यांक समजणी दिता. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुज्या आज्ञांक आशेवन लालेवन आसता, उक्त्या तोंडान हांव उद्गारतां. पाटी परतून म्हजी काकुळट कर, तुज्या आप्त मित्राक नीत जोड दी. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुज्या बसवण्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायटाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका,
तुज्या मुखा म्हणसो परसळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुज्या मुखा म्हणसो परसळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. तुमकां कळीत आसा, हर एका वर्सा देवाच्या उतराचेर देवाच्या उतराचो नियाळ टापचो आनी सर्व मागणी आटोवपची बायबल डायरी आमी 3 भासांनी छापता, कोंकणी, कन्नड आनी इंग्लीश भाशेन. आनी ह्या बायबल डायरी मुखांतर दोळे दिसनासच्या आवय बापायच्या भुरग्यांक आमी शिकप दिते आसा. आनी ह्या शिकपाच्या स्पॉन्सरा खातीर, स्कॉलरशिपा खातीर जे कितें बायबल डायरी मुखांतर तुमी दान दितात ते पयशे आमी वापरता. ह्या दिशेन येवच्या वर्साची म्हणजे 2026 ह्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. ह्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. एका नांवा फाटल्यान 1000 रुपये आमी जमो करता आनी हे पयशे ह्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी उपयोग करता. त्या देखून तुमी म्हाका वॉट्सॅपार संपर्क करा. खंयचे डेट तुमकां जाय, जावं तुमचो जल्माचो दीस वा तुमचो काजराचो वार्षिकोत्सव वा कुटुंबान कोणी देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून त्या दिसाची डेट तुमी स्पॉन्सर करी येता आनी ती आमी त्या बायबल डायरीर छापतले. मात्र न्ही तुमकां उपरांत आमी बायबल डायरी धाडून दितले. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जॅस्मिन अल्का नोरोन्ना मणिपाल उडपी टावन, शर्लिन नीना डिसोजा कासिया मंगळूर टावन, फादर स्टॅनी लिस्टन पिंटो, फादर प्रसन्न कुमार दोगी कर्मिलेत, एलेनी लोबो कुलशिकर मंगळूर टावन, गटी रामचंद्रन बेंगलोर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन फादर फेलिक्स सिल्वा कर्मिलेत, डेमियन त्रिंदादे कुंचिली गोंयांतावन, लिगरी आनी फ्लोरिन फर्नांडीस बज्जोडी मंगळूर टावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मिलेत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.